किती झाले आमची शाद आम्ही आता करता पळय ते शाद सगळे उदीक भरता. मेन म्हटल्यार नागरपाक आता पैसे चड झाले. एका वराक घेता 2,500 आणि 2 वरां आमकां लागता 5,000 जाले. ती हाडटलेले आमकां 5,000. आमकां ते गोळाक आणि म्हाका ते कश्ट करूंक जाय शेतांत. 15 दीस आमी वावरता. A to Z आमकां 25-30 हजार रुपये खर्च येता. सगळे जर उदीक भरून जर सगळे कुसले जाल्यार कितले काम करून काय फायदो ना न्हू. म्हणून आमी ते शेत सोडपाचेच चिंतले. सर जर उदीक वचपाक जर आमकां कितें ट्राय करता आणि उदीक वचून आनी शेतान आमचे बरेच शेत जर जाता जाल्यार आमी येवन ते शेत करतली जाल्यार आमी शेतां सोडटली. किती जाला किती आता प्रॉब्लेम उदीक भरता हे सगळे उदीक भरून सगळे शेतांनी टुंब जाता आणि सगळे ते 15 दीस 1 म्हयनो उदीक रावता आणि सगळे शेत कुसता. कितें फायदो शेतां करून तर अशें उदीक भरून जर शेतां कुसली जाल्यार काय फायदो ना न्हू कश्ट करून. सरकार म्हणटा या शेतकऱ्यांक आधार दिता म्हणटा. आधार दिता शेतां करून जर कुसली उदीक भरपाचे उदीक वचपाक जर वाट करिना जाल्यार आमी शेतकऱ्यांनी कितें करपाचें कुसले जाल्यार शेत आमकां कितें सरकार कितें कुसले शेत म्हणल्यार भरपाई कितें दिवचो ना. तुमचे शेत कुसले तुमकां ही भरपाई आपूण दिता अशें सरकार आमकां म्हणचो ना जाल्यार शेतां करून आमकां कितें फायदो. आमकां कितें समज जर उदकाची कितें जर आमकां सोय करता उदीक वचपाचें उदीक कुसना आनी शेत आमचें कुसना अशें करता उदीक भरून आमचे शेत कुसतले अशें सरकार जर कितें आमकां ट्राय करता उदीक वचपाक जाल्यार आमी शेतां सगळीं आमी येवन आमची करतली. इतलेच इतके आमी गव्हर्नमेंटा कडेन इतकेच मागता कितें तरी तुमी शेतां उदीक भरना तशें कितें तरी तुमी करा. आयज आमदार आयिल्लो आल्लोच येयल्लो पळय तेणी आमकां कितें सांगलें तुमकां उदीक वचपाक आपूण जाय तितले ट्राय करता आनी आमची पंचायत येयली सनिला साळगांवकर आनी आमचो आबी येयल्लो तेणी सांगलें आपूण सराक सांगला उदीक वचपाक जाय तितले आमी ट्राय करता आनी तुमकां शेतां करपाक आमी तुमकां सपोर्ट करता म्हणून सांगलें. Yeah, tell us what is the inspection and what you all found here. बिकॉज ऑफ कंप्लेंट्स आमकां भरपूर कंप्लेंट येयली लोकांची की उदक भरता म्हूण हिंगा बास्तोरा जंक्शना आनी हिंगा सायडीन पासून शेतां पुरयलें आनी लोक बिजनस करता. सो आमकां कांय प्रॉब्लेम ना कोण कितकोच जाल्यार आम लोकांचे पोटां मारूं येयले ना म्हूण लोकांनी चिंतूं जाय की तुमी कितें करतात जाल्यार दुसऱ्याचे पासून चिंतून करूं जाय. सो देखून मुगडे पासून व्हिडिओ आशिल्लो हांवें डेप्टी कलेक्टर आपयला हांवें जेई आपयला हांवें सगळे पंचायत मेंबर बास्तोराचे विलेज पंचायतीचे आपयल्या. फकत 2 जाण आयले. एकले अंजलान म्हाका सांगला ती बरी ना म्हूण देखून ती आयली ना आनी सुभाष मोरजकर सकाळीं म्हाका फोन केला सांगपाक पण मेला तो पावना तांकां आतां दिवपाक वयता म्हूण. सो दुसरें हांव सरपंच कितें येयले ना म्हूण म्हाका कांय फोन करून केलो ना. हांव उलयलो ते कडेन म्हूण हे पंचायतीक पासून लागता एक्चुली बेसिकली पंचायतीची प्रॉब्लम म्हूण हांव आयला कित्याक लोक म्हाका सांगपाक लागले पंचायत कांय करना आनी तोडपाडी दुबाव आसता. हांव तेंय सांगता शॉप्स आहात ते सगळे शेतान आहात एग्रीकल्चरल शेतान आनी तुमी जाणात कायद्या प्रमाणे हे शेतां एग्रीकल्चरल टेनंटेड शेतान शॉप्स कमर्शियल एक्टिविटी करूंक जायना आनी शॉप्स घालूंक जायना. हायकोर्टान पासून ऑर्डर दिली मार्च 2025 म्हाका दिसता 5 मार्च 2025 हे सगळे शेतान एग्रीकल्चर टेनंटेड फिल्ड्स आनी शेतांत आहात ते सगळे डिमॉलिश करपाचे. तांकां लायसन्स आनी परमिशन ना जाल्यार बांदपाक आनी तेंचे सगळे ट्रेड लायसन्स आनी कांय ना जाल्यार हांव जाणा कितकोन ट्रेड लायसन्स दिला आसतो जाल्यार म्हूण हायकोर्टान सांगलें ते पासून सील करपाचे हे प्रेमायसीस आनी ते पंचायत कबूल सील करपाक. आमकां कांय प्रॉब्लेम ना नॉर्मली लोकांचे धंदो कितें करतात ते झोन दी कित्याक अच्छे दिन म्हणटात आनी कांय अच्छे दिन जायना लोकांक जॉब मेळना. सो लोक बिजनस कोत जाल्यार धंदो कोत जाल्यार ते खुश आसा जाल्यार आमी खुश आसा. म्हूण लोकांक त्रास जाता तेन्ना जनरल पब्लीक उदकांत थिंग पडटात तेन्ना एक्सिडंट जातात लोकांक इंजरी जातात तें बरें न्ही. थर्ड पार्टी मायनर जातात थर्ड पार्टी मेजर जाता एक्सिडंट इंजरीज आनी थोडे लोकांक परमनंट इंजरी जाता कित्याक तूं जाणा जाणटी मनीस लोक कोण पडले जाल्यार मागीर ते फ्रॅक्चर जाता आनी हिलींग टायम वता. सो आमी लोकांचे पासून चिंतूं जाय. हे सायडीन शेतकाराची कंप्लेंट की शेत सगळे बुडोवन गेले म्हूण आनी केन्ना जाना आसलें आतां 2-3 वर्स जाले हें जाता म्हणून. हांवें पळयलां फकत शॉप्स न्ही पूण दुसऱ्या लोकांनी शेत सोकला आहात देखून पुरोयले लेवल वयर काडले आनी रस्तो सोकला गेलो. सो एश कोन्न उदक डेफिनेटली सोकला आहा थिंगा उदक उरतलें म्हणल्यार आमचो रस्तो बुडटा. सो आनी वाट ना पासून उदकाक वचपाक. सो आमी इन्स्पेक्शन केलें डेप्टी कलेक्टर एक्शन घेतलो एज पर लॉ आनी एज पर डायरेक्शन ऑफ द हायकोर्ट. आमी पासून
बरे भाशेन लोकांक सांगलें कित्याक आमी पयलें सांगपाक जाय तांकां कितें एक्शन येतलें तुमी तयार रावात तुमगे पॅकअप करात आनी वचात नाल्यार एडजस्ट करात कितें खंय वचपाक जाय जाल्यार आनी हे उदकाचे प्रॉब्लम बेसिकली आमी उदक फ्लडींग जाता थिंगा वॉटर लॉगींग आमी फ्लडींग उतर यूज करतात कित्याक गोंयांत धाकले एरिया आमी एक फ्लडींग म्हणटात फ्लडींग दुसरे गांवांत व्हडलें फ्लडींग जाता ही म्हूण एक काम फ्लडींग म्हणटात दिस इज वॉटर लॉगींग वीच इज टेकिंग प्लेस बट इवन वॉटर लॉगींग इज डेंजरस सो वी हॅव कम हियर आय थिंक दॅट पब्लीक इंट्रस्ट must always be kept higher in mind than an individual interest, and this is what courts have always held, and I expect that we should get a solution because this is only a cyclonic storm am podela जे रेस्टली जाले जाल्यार एक पाटी आमचो मॉन्सून स्टार्ट जालो ते आनी 2-3 महिना लोक सामको काबार जातलो hoping that we should get this solution at the earliest and Panchayat, I'm told, also has issued show cause notices to these shopkeepers. I don't know which are those. I have not bothered to inquire about it. But now I will find out whom they have issued. I will also place all that material before the deputy collector so he can give them a proper notice, a proper hearing, and then take action in accordance with law. What is the problem now that you have inspected? We have inspected. See, when you go up from this flyover and into Bastora side, left side, those gadas have slightly put small things to block the flow of water which they feel is coming into their places. They have also raised their thing, cemented, concreted down there. Kita udo yopani mon. You can't have permanent shops over there. There should be gadas. So that is the first part of it. On the second side of it, other side of the road, things aam ke ek pool hai tinga, swimming pool hai so. थिंगा उदक भरता तेन्ना तो प्लांट्स विकता आनी एक रेस्टॉरंट आहा तो रायट सायडीन प्लांट्स विकूं जाता म्हूण तेणें शेतूय पुरयलां आनी लेवल रेज केला आनी एक हंप एश केला थिंगा सो हांव तुमकां तेंका विडियो पासून धाडटा दाखोवपाक कित्याक आयज पावस नाशिल्लो आमी लाकी फॉर द इन्स्पेक्शन बट अनलकी कित्याक पावस आहा तेन्ना आमकां सगळें दिसता बट हांव तुमकां तो विडियो दाखयता हांवें काडलो तो फ्रॉम माय मोबायल आय विल शेअर इट विथ यू उदक कितकोन भरता आनी वचना थिंगा वॉटर इज गोईंग टू दॅट पॉयंट पूण ते एक रॅम्प आहा देखून ते ब्लॉक जाता हांवें सांगलो तेका तूं वाट कोर थिंगा आनी सोड दुसरें आमी कांय आमकां लागना आमकां कांय पडना आमी हे सायडीन पासून येयले कित्याक ऑन द हायवे सर्वीस रोड पासून हिंगाय उदक भरता एंड वी टोल्ड दीस सर्वीस सेंटर ही तेणे पासून सगळें लेवल वयर काडलें हीज लेवल इज हायर दॅन द रोड so tene level oir kadla he is running a business a washing center which is a commercial venture in an agricultural tenanted field which is not permissible and then finally we went on the other side the second entry to Bastora ती बायल आहा ती शेतको ती सांगपा आयली आमकां बसान अशें जाता सामकें उदक वयर येता म्हूण आनी केन्ना जाय नासलोलें आमी जाणात कित्याक आमी सदां वयताले ह्या सायडीन आनी हे प्रॉब्लम कित्याक वाट उदकाची वाट बंद केल्या शेत पुरयलें आनी देखून आतां उदक इट हॅज टू फायंड इट्स ओन लेवल आनी खंय वचपा जाय उदकाक सो वेर इज इट गोईंग सो इट कम्स ऑन द रोड एंड दॅट इनकन्विन्सीस पीपल तूं पासून पळय वयता आसतना गाडी घेवन वयता आसतना उदक भरलें जालें आनी कोण फास्ट गेले जाल्यार उदक दुसरे गाडयेचेर पडटा तेका दिसना एंड इट कॅन लीड टू एक्सिडंट्स which is very dangerous. Even that split second where you can't see, you may hit a child, you may hit a person walking, you may hit a two-wheeler, anything can happen, or you may go out of control and hit something else. So I think this is something which is serious. I thank the Deputy Collector for having come here. I thank J.E. Vishant of the PWD who came also here. I thank Sanila Salgaonkar and Abhi Rajesh Pelankar who are Punch members. And all the people who have come here and expressed their concerns, and I am hoping to have a resolution for it. हांव फॉलो अप करूंक गेलो ना कितले इलिगल आहात कडपाटी कितले लीगल आनी इलिगल पासून आसपास जाता Bastora Panchayat had no option but to issue the notice after the High Court gave a direction. I believe that the Bastora Panchayat maybe I'm having a strong suspicion hand in glove with these illegal activities, and I'm making this charge specifically because first you allow them to come up, then you allow them to become permanent, and then you give them licenses, and you even give them EHN numbers. When we had an inspection last time with Yashaswani, who is now the collector, she was a deputy collector. Because of this flooding, we had an inspection here. After that,
to make a mockery of the entire thing, they started giving EHN numbers. You gave EHN numbers to these structures which are totally illegal. And so definitely I believe they are hand in glove. I'm not sure if they are getting anything out of this or they are partners in this to get some commission or some hafta every month. I charge the Bastora Panchayat to take action. They should have done it suo moto. And once you have this, you allow them to remain for a long time. Then they come crying and saying, "Aame dondo effects zata, sogle zata." You allow people to come illegally and start the whole thing. They're spending money. You're giving them wrong hopes. And then they may be taking loans also to build up these things. How can it happen without their blessing? Bastora Panchayat is responsible for all these things. Kaun? Bastora Panchayat is responsible for all these things. Is first responsible. I'm not saying only responsible. Because other authorities also are involved. Where's the Talati? Did the Talati make a report of the illegal land filling? Did the Talati make a report of the illegal land conversion? You understand it? So, but primary is the Bastora Panchayat. No, it's at the entrance of Bastora. I can understand it was some corner, ek dongara khunye ashilo, ek rana ashilo mun, kind dislo na mun. I can forgive people for those things. In the mouth, every day is the root. Soglyank. How can you not see? Blessings are going to Bastora Panchayat. I can't tell you who's. Multiple ahat players thinga. Te dauntle thinga. But High Court direction will have to be obeyed. No authority will be able to flout the High Court order.